पेडणेच्या नगरपालिकेचेर महिला शक्तीन शेक गाजयला। आयज मेरेन 11 बायलां नगराध्यक्ष हे पालिकेचे खुर्चेर विराजमान जाल्यात। महिला शक्तीची प्रचिती हाडून दिवपी घडणूक परत एक फावट घडल्या। नगराध्यक्ष म्हणून विशाखा गडेकराची बिनविरोध निवड जाल्या। विशाखाची ही दुसरी खेप देखून नगरसेवकांनी कौतुक केलेच, आमदार प्रवीण आल्लेकारान यशस्वी भव म्हटले। विशाखा गडेकर हेच्या आधी नगराध्यक्ष म्हणून वेचून येयल्ली। तिच्या पदराक अनुभव आसा, त्याच्या आदारार ती फुडली कामां करतली अशें म्हणटात। तशें तिच्या वाट्याक आतां फक्त 4 म्हयने उरल्यात, पूण PWD WRDचे मजतीन कांय प्रकल्प चालीक लावपाची मोख तिने दवरल्या। आतां उरलेल्या 4 म्हयन्यांत ती कितें करपाक शकता तें पळोवपाचें। खास करून तिचे मुखार कुपत पडलेलें गार्डन आनी पालिका इमारतीचे पूर्णतायेचे आव्हान आसा। हांव 1999 ते 2005 हांव पयलीं एकदां निवडून येयलें, बरोबर। तेन्नाय म्हाका लोकांनी लोकमत दाखोवन म्हाका नगराध्यक्ष केले आनी ते श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता। आनी आतांय परतून म्हाका 20 वर्सां परतून परत आमच्या वार्डान लेडीज राखीव जाल्ल्या कारणान हांव रावलें, परतूनय म्हाका लोकांनी दिले। आयचे श्रेय हांव ओदोळाय सांगलां आनी आतांय सांगता, म्हाजे सगळे श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता। आनी हांव नगराध्यक्ष जालें हें आतां हांवें म्हाज्या येत्या म्हाज्या वार्डान 9 कामां केल्लेलीं आसात। 7 कामां म्हाज्या म्युनिसिपल फंडांतल्यान आनी 2 कामां एक PWD आनी एक WRD अशी म्हणून हांवें नवीन 9 कामां केली। आमच्या येत्या निवडणुकाचो 4 वर्सां 7 म्हयने कंप्लीट जातात, उरले फक्त 4 म्हयने। तितून जे कितें उरलां पळय ते बारीक सारीक हांव कामां म्हाजी घेवन सगळ्या कावन्सिलरांक लोक आनी आमदाराच्या सहकार्यान तांकां सगळ्यांक घेतले आनी हांव कामां म्हाजी करता। तसो इतिहास पळोवपाक गेले जाल्यार बायलांक नगराध्यक्ष पदाची बरेच खेपे संद मेळ्ळ्या, पूण बायलां नगराध्यक्ष पदार 2 वर्सां परस चड तेंप बसल्याचें दिसना। पयले खेपे 8 म्हयने नगराध्यक्ष जाले उपरांत विशाखा गडेकराची ही दुसरी टर्म। उषा नागवेकराक पयले खेपे 1 वर्स, दुसरे खेपे 1 वर्स अशी 2दा संद मेळ्ळी। ते भायर उज्वला तिरोडकार 3 वर्सां, प्रीती बोंद्रे 2 वर्सां, रेशा माशेलकार 3 म्हयने, नूतन आरोसकर 2 म्हयने, स्मिता कुट्टरकार 2 वर्सां, उषा नागवेकर 1 वर्स, श्रद्धा माशेलकार 9 म्हयने, सुविधा तेली 1 वर्स, श्वेता कांबळी 1 वर्स आनी अश्विनी पालयेकार 1 म्हयनो अशी ही मांदियाळी आसा। आयज खूप बरें दिसता जे आयज चेअरपर्सन आयज निवडून येता बिनविरुद्ध जे आयज आमचे सगळे जाण अशें दिसता की सगळे एक मोठेन एकजुटीन काम करतात। ताका लागून जे पळय आपापलो टर्म आसा त्या टर्मार ते सगळे जाण आपण देवान ते दुसऱ्याक चान्स दितात आनी तेंचे म्हाका दिसता हे बरें आसा जे आयज दिसून येता, जे आयज जे सगळे टायम टू टायम आपल्या देवान दुसऱ्याक चान्स दिता म्हणजे कितें तेंचे सगळे एक मोठेन फुडें बी रावतले आनी जे आयज काम करता म्युनिसिपालिटीन खूप बरें काम करतात। जे तेज्या वाड्यार हांवें खुबशे पळयलां आनी खुबशे तेज्या वाड्यारूय हांवें म्हाका दिसता फावंडेशन स्टोन केल्ले आसा आनी थोडेशे आतां तेंचे रोडाची कामां उरल्या ती बी आतां आयज फास्ट जातली। तशेंच आयज पेडण्यान म्युनिसिपालिटीन खुबशीं कामां आतां चालीक लागलेली आसा आनी आमी करूनय दिल्ली आसा। जे आयज आमच्या म्युनिसिपालिटीचे आमचे गार्डन आसा, तशेंच आमच्या म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग आसा, तशेंच आनीकूय बी कामां आतां ऑलरेडी आमी हातीक घेतलेली आसा। ती बी कामां करून हेच फास्ट आमी दितले आनी अशेंच तेंच्यांनी वांगडा रावन सगळ्यांनी अशेंच काम करचें आनी जे चेअरपर्सन जाल्ली आसा ती धडाडीची आसा आनी ती खूब बरें काम करून दाखयता आपल्या वाड्यार आनी अशेंच ती काम फुडें बी करचें।